बारूक प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप। जेरुसाल्या, तुजी दुखीची आनी कोंतीची आंगलां काडून उडोय। सदांच देवाच्या वैभवाची सोबीतकाय नेसून ये। तुका गुटलावंक देवाच्या प्रमाणीकपणाचो मांत घाल। सासणाक जियेता ताच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार घाल, कित्याक मोळबाकार राष्ट्रां आसात तितल्यांकूय देव तुजो पोरजोर दाखोवंक सोदता। कित्याक प्रमाणीकपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं नावरूप हें नांव देव तुका सासणाक दितलो। उठ जेरुसाल्या आनी उंच दोंगरार चडून वच आनी उदेंतीक तुजे दोळे लाय। भोव पवित्र देवाच्या हुकुमान अस्तंतेचो आनी उदेंतीचो तुज्यो पूत धुवो नव्यान एकवटल्यात ते पळय। देवान आपलो उगडास केलो देखून ती सगळीं आनंदान भरल्यांत। तुका सोडून गेलीं तेन्ना पांयान चलून तीं गेलीं आनी दुस्मान तांकां आंबळून व्हरतले जाल्यारूय तरी आतां देव तांकां राजकुमारा भाशेन वैभवान परतून हाडटा। दर एक पर्वत आनी सदां तोंकतले दोंगर कातरून उडोवचे म्हूण आनी जमीन सपाट करच्याक सगळीं फालकी भरून हाडची म्हूण देवान फरमायला। हे परी देवाचे मोहिमेच्या परसोडान इस्रायल विरांती विणे चलूंक पावतलो आनी देवाच्या हुकुमान सगळीं रानां आनी परमळीत झाडां इस्रायलाक आपली सावली दितली। कित्याक देव आपली काकूट आनी प्रमाणीकपण फांकून आपल्या मोहिमेच्या परसोडान खुशालकायेन इस्रायलाक वाट दाखयतलो। देवाचें उतरें।